बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज सान फ्रांसिसाचे परबेची तयारी करून नोवेनाचो सवो दीस. ह्या आयचे समारंभणेक आमचो विशय कातोलीक पवित्र सभेच्या एकचारांतली कोळसोल्ल्यान तांकां नव्यान हाडूंक आमचे शिराव. आमी सगलीं क्रिस्ताचे गुदान कुडीचे सांदे तरूय थोडे सांदे हे कुडींतले कोळसोल्यान नेणारपणाक लागून वो कांय निभाग दिवन वो आपली खासगी कारणाक लागून ते पवित्र सभेच्या एकचारांत नव्यान येवंक आमी आयज तांचे खातीर मागता. बागियोन फ्रांसीस शावेरान कोडसोल्ल्या सोवे आपलो वेळ आनी मोग दाखोवन तांकां जेजूच्या बावार्थ्याची हिदांत एकठांयली. आयज आमच्या लौकिकांचो केंद्र लोकसंपर्क साधना केंद्र पास्ट्रोल साक्रिस्तेरींत ह्या दोन प्रांतीक केंद्रां खातीर आमी केरीत भाशेन मागता. तर जेजू भाशेन एमावसाची वाट आमी चलून पवित्र सभेचे एकचारांतली कोरसोल्यान तांकां परत एकठावून हाडून ह्या मिसान मागुया. आनी केन्ना केन्नाय आमी पवित्र सभेची फावो तसली वांगडी कशी जिवंक चुकल्या. घडये आमच्या पवित्र सभेंतली भायर सरल्यान तांचे सवे मनीसपणान वागोवंक घडये आमी चुकल्या वाचतली. दूख धरून बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पुर्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागीवन सदांच आंकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. सोमया काकलूत कर, सोमया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमया काकलूत कर, सोमया काकलूत कर. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा सासनाच्या देवा, शिपडोन गेल्ल्यांक तूं एकठांयताय आनी एकठांयलोल्यांक तूं सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या इंडाचेर तुजी काकळुतीची दिश्ट घाल. एकाच पवित्र स्नानान पवित्र जाल्यान ती एका अवकोण भावार्थान एकवटलोली जावं आनी प्रितीमोगाचे गांठीन बांदलोली आसूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं इजायसाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. हे फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगल्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगल्या दोंगरां वयर उबारलेलो आसतलो. सगलीं राष्ट्रां ताचेशी चडून वेतलीं, इस्पा भायर पोरजा ताचेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडुया, जॅकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलोवंक पावतले. कित्याक सियोना तावन येतली समोर्थ आनी जेरुजाल्या तावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो. ही राष्ट्रां आपल्यो तोरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तोरवार उबारचें ना. हे फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या गोरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या, तुज्या दारवंट्यांचेर आमचीं पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम. थंयसर कुळां चडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट, देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा, देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. सगळीं उबीं रावया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळीं हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळीं हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्विसपोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू काफेरनावांत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपतीन ताका प्रार्थून मागलें, सायबा, म्हजो चाखोर घरांत आरयेन पडलेलो आसा आनीक एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनीक ताका बरो करता. परती पाळून शोधपतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनीक म्हजो चाखोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनीक म्हज्या खाल शिपाय आसात आनीक तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनीक तो वेता, दुसऱ्याक ये आनीक तो येता, म्हज्या चाकराक उमकें कर आनीक तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनीक आपणा पाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंकच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनीक अस्तमतेक तावन जायतीं जाणां येतलीं आनीक अब्राहम, इसाक आनीक जाकोब तांच्या सांगाताक सर्गीच्या राज्यांत जेवणान बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, पवित्र सुबेच्या एकचारांतली कडसळ्यान तांकां नव्यान हाडूंक आमचेशी राव हो आयज नव्यानाचो विशय आमी घेतलेलो आसा. बाबांनो, एक फावट एका फिरगोशीन तशें घडलें. क्रिज्म आसलो, तयारी आसली आनी लागशिल्ली तयारी चलतना एक थोडेशे दीस आसात, 8-10 दीस आसात म्हणसर एकलो दादलो पादवे घराक मेळूंक आयलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर, म्हज्या चेडवाक क्रिज्म दिवंक जाय. तेन्ना ताचें चेडूं दोतोनीक सारकें येनासलें. लागशिल्ली तयारी जाली, दिसूंकच ना. ताका सांगलें, तयारी जायनासतना क्रीम जावचो ना, फुडल्या पाटी दिवचो. हो दादलो आयकना जालो आनीक मातशें उजत जाली आनी ह्या वेळार हो दादलो अशें म्हणटा, तूं जरी तर म्हज्या चेडवाक क्रिज्म दिवंक फुडें काडिनाय, हांव म्हज्या फामिलीक घेवन बिलिवरान वता, हांव इगोजेर परत येवचोच ना. मम्मी, सबार पावटी असल्यो घडण्यो आमी पळयता. आमचे इग्रोज मातयेक जायते आमचे भाव भयणी कडसल्ल्यान कोणी थोड्यांक कितें तरी बरें लागना, आपणाक जाय तशें मेळना, करूंक मेळना. थोडी नेणारपणान पवित्र सभेची वळख ना, नेम कायदे सारके नकत. थोड्यांक जायते पावटी दिसता इगोर्जेन पॉलिटिक्स आनी घडये सबार पावटी जाताय बी. थोडे कोणी याज्ञिकांक लागून कोणी याज्ञिकांची जायते पावटी चुक्योय जातात. थोडी पावटी बाबणो आमकांच लागून आमी एकामेकाक जेन्ना बरी नदरेन पळयना, एकामेकाच्यो गजाली करता, एकामेकाक खाला उडयता, नांव पिड्यार करता, दुसऱ्यांचेर फॉर्मण मारता, गाराणी घालता. पवित्र सभा आमची एकवटाची सभा. आनी जायते पावटी ह्या भशेन बरें ना, दुसरे जायते पंगड आसात तांकां आनी कितें बरें दिश्टी पडलें, जायते जाण आमची कूळ सोडून वतात. मम्मी, आयज तर एकली आमी मानून घेवया आमची चूक सगल्यांची. सगळीं आमी जायते फावटी ह्या वटेन त्या वटेन चुकता, खाला पडटा आनी कदी करून आमचे भाव भयणां तीं चुकल्यान घडये भायर सरल्यान हांचे सगळें हुस्को आमचो जावं दी. असले मनशांक जायते फावटी आमी पळयतना कसले नदरेन पळयता काय? समजे आमच्या वाड्यांत आमच्या गांवांत कोणूय भायर सरून गेल्लो आसा, मिसाक येना वो दुसऱ्या पंगडान भितर सरलेलो आसा, आमची वागणूक कसली आमी पळयना, तांकां भायरायता, तांगेर वचना, तांचे लागीं उलयना. आमी मनशां बाबा, आमचो मनीसपणाचो कायदो आमी सांबाळूंक जाय. आयज तर पयल्या वाचपांत पळयत जाल्यार इसायस प्रवाद्याचें वाचप, कोण भाशेन देव इसायस प्रवाद्या वरवीं मनशाक एक बुजवणेची उतरां, सोडवणेची उतरां कोडयेत करता. जेरुसल्यान इस्रायलांतूय जायतें खोटेपण आसलें, उनीत आसली, मनशां पयसुल्लीं, जायते एकामेकाक भायर आयतालीं, वेगळोच आसलो, देवाचेर अपमान करतालीं. आनी कितलेंय आसून आमचो रोसणार देव मनशांक पयसायना, किकोन करिना, तांकां बरी नदरेन परत घेता, तांकां सोडवून बसयता. म्हणून आमचो देव सोपून रोसणार जावन आमकां जर तर बक्षिता, आमकां जर तर मोगान लेखता, आमी कितलीं वायट जावं, कितलीं आमी देवाचेर अपमान करूं, आमकां तो मोगान पळयता, आमचेर फॉर्मोण मारिना. आनी आमी रोस ना किरकोळ, आमचें कसलें व्हडपण? आमी एकामेकाक कित्याक फॉर्मोण मारूंक जाय? एकामेकाचें कित्याक आमी वांकडे उलोवंक जाय? दुसऱ्याक कित्याक आमी सकयल उडोवंक जाय? डिवेल्यू बाबा सदांच आमचो हावेस जावंक जाय चुकलोल्यांक भोगसूंक, तांकां निटाय हाडूंक बरे भाशेन. बागीन फ्रांसीक शावेराचें जिवीत जर तर आमी पळयत जाल्यार तो एका काळार ताका संवसाराचे वाटेन तो आसलो, ताच्या बापायची येवजण्यो चिंतना आसली, ताका संवसारांत महान व्हडलो मनीस करूंक, नांव जोडूंक, संवसारांत नांव जोडूंक. आनी तो संवसाराक बुलोलो आसलो, देखून व्हडले युनिवर्सिटीन शिकप करतना संवसाराचे नदरेन तो आपलें जिवीत मुखार व्हरतालो. आनी थंयसर ताका भाग्यवंत इनास ते लॉयला भेट्टा. आनी थोडीशी ताची उतरां फ्रांसीक शावेराक बदलूंक, नवे वाटेन हाडूंक कित्याक उपकारा ताको संवसार जोडलो आनी तुवें तुजो आत्म इबाड केलो जाल्यार. आनी हीच उतरां ताचे भितर रिगतात, तो नवो मनीस जाता, संवसारांतलो भायर सरता, देवाचे वाटेन याज्ञीक जाता. आमच्या गोंयांत पावलो भाव भयणो, आनी ताका लागून आयज आमचो भावार्थ, आयज ताका लागून आमी कितलीं क्रिस्तांवां पवित्र सभेंत आमी एकठांय आसा. भाव भयणो, आयज खेत भाशेन हो आमी निश्चेव करुया, आमची बरी देख दुसऱ्यांक, दुसऱ्यांक जर तर आमी पवित्र सभेंत हाडटले, हांव आमच्या पवित्र सभेंत आसात ते आमच्या वांगड्यांक आमी सांबाळटले. हांव गरजेची वस्त आमचो स्वभाव, आमची देख, हांव एग्जाम्पल उतरांतल्यानूच न्हय पूण आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी दाखोड करूंक जाय. आनी ह्या कोरण्यांतल्यान आमचो भावार जिवंक आमी वावरूंक जाय. बाबणो आयज शुवर्तमान आमकां देख दिता. एक शोधपती, तो एक दुसरो मनीस आसलो, ताका देव धर्म कितें खबर नासली, पूण जेन्ना तो जेजू सरशी येता एक उपकार मागूंक, आपलो चाकोर बरो ना, पिडेंत आसा, तो जेजूक म्हणटा, सायबा म्हजो चाकोर बरो ना, ताका बरो कर. आनी जेजू ताका जबाब दिता, हांव तुमगेर येता, ताका बरो करता. आनी शोधपती म्हणटा, सायबा तुवें म्हज्या घरान येवंक म्हाका पुरतें न्हय, फावना, एकूच उतर उलय तो बरो जातलो. इतलो भावार जेजूचेर ताका एकाच उतराचेर आनी जेजू अजाप जाता. बाबीनो, आमचो भावार्थ आमी जेजूचेर दवरुया, आमचो भावार्थ भाग्योन फ्रांसीक शावेरा भाशेन आमच्या जिवितान आमी जियोया, कोरण्यांतल्यान तो दाखोड करुया. Our actions speak louder than our words म्हणून आसा. आनी ह्याच भावार्थान आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी दाखोवन करून सगळीं आमच्या भावा भयणांक जी आमच्या सांगाताक आसात आमी सांबाळुया. जी कोण भायर आयल्यान पयस गेल्लीं आसात ती आमकां पळोवन नव्यान परत येतली. Let example inspire people to remain in the church. आमचो देख सगल्यांक एक कारण कशें जावं सगळे आमी बाराबर आसूंक, आमची देख भावार्थाची जावंक, जी कोण कडसल्ल्यांत तांकां नव्यान परतून पवित्र सभेंत एकठावंक. बाबेणो हेंच आमच्या जिवितान घडोवंक आयज खेरीत आदार ह्या मिसान दर एकल्याक आमी मागुया. उबी रावया आनी ह्याच भावार्थान भरून कांय आमची मागणी ह्या वेळार बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी कोरसरून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणां सवें अदीक मोग मोयपास दाखोवंक आनी पवित्र सभेची शिकोवन दिवन तांकां परतून जेजूच्या हिंडान हाडूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोकां मदें धर्माच्या नांवान फुटी घालिना जावंक, तशेंच वेगवेगळीं निबां लावन नागरिकां मदें दुस्पोट घालिना जावंक, स्वादान कॉन्स्टिट्युशना आड वेता तें पयस करून पोजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सगल्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजू मस्तक म्हूण वळखून आनी ताका चिटकून रावून आमी जेजूक दाखवेलीचे जिवे सांदे जावंक अशें पयस गेलेल्यांक परतून जेजूचो मोग आनी काकूत दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. जेजू सांगता तें तांकां कठीण लागलें, देखून ती ताका सोडून गेली. पवित्र सभेची शिकवण जायत्यांक कठीण लागता. तांणी आपली मनां उजवाडूंक आनी जेजूच्या हिंडान परत येवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. भोव दयाळ बापा, कालतेपणी आमी तुका आमची मागणी उबारल्यान ती तूं मानून घे आनी जें कितें आमी मागूंक ना वो आमी मागूंक नकळो तेंय तूं आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमेन. Amka dita, Jesu. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाच्या बापा, तुज्या पुतान एकेच बोलयेन नव्या कराराची एक पोरजा जोडून घेतली. तुजे पवित्र सभेंत एकवटाचें आनी शांतीचें देणें आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थांय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 dolbaranco, sorves tu, povid, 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 dolbaranco, sorves tu, sorgani somsar bolja, duša. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी उंडो खाता आनी कालशिंतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पोवेत सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागोन बापा, फिलिपनेर आमच्या गांवडी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरे देवाची माई संगती, भाग्योन जुजे तिजो पती, भाग्योन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थारले पळ दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जशी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमया शेवतोलें तांणी आपल्याच जाग्यार उबें रावंक आमी मागता. जांणी कातोलीक धर्मान बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमया शेवपाचो आनी कोमया शेवल्या उपरांत तुमी बसचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing to receive the Holy Communion. Others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे तांणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपनी जगह पे खड़े रहे. So काळजान रावूंक बापा कोर्सून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय सासणाक तुजें येवजण जालें आमचे मोदें बिराड कोरचें. Somia Jesu, ye amcha kasan ravuke. Somia Jesu, ye amcha kasan ravuke. Muncha soima katozaloy sakrarupan dishti poloy amchi paka kaluroytay shanti tuchi amka wantay. Somia Jesu, ye amcha karzan ravuke. Somia Jesu, ye amcha karzan ravuke. Povidat mia amka botay Bapa sarki amka kotay Baboy tushi ami sukli dirarayna tuchi soshi. ह्या वेळार जेजू आमच्या जिवितांत आयलोलो आसा. सगळीं आमी आमचे दोळे धांपुया. आमच्या जिवितांत जेजूचें आसणें आमी अणभवुया. ताचे तावन जायतीं बरेपणां आमकां फावो जाल्यांत. ह्या पासत आमी देवाक दिनवासुया. तशेंच आमची ज्यो गरजो आमी ह्या पवित्र जाग्यार घेवन आयल्यात ती ओगेपणान देवाक आमी उबारुया. उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जशें आमी सेवला तो संस्कार भावार्थ्यांचो तुजे सवें एकवट खुणायता, तशेंच तुजे पवित्र सोबीक तो एकवटाचें कारण जावं ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. ह्या मिसा भेटेचो मुखेल येजमान पाद्री एंटनी कार्वालो आनी देवाच्या उतराची मोडणी केलोल्या पाद्री एंटनी रॉड्रिगीस हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात पवित्र सभेच्या एकवटान रावन दुसऱ्यांकूय ह्याच पवित्र सभेच्या इंडान धाडूंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगळीं सांगातान बागयोन फ्रांसीस शाव्याराच्या नोवेनाचें मागणें करुया. बागियोन फ्रांसीस शाव्येरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्याक आपणाक जाय तें हे वेळार ओगेपणान मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोकटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकांटा. आमेन. San Francisco Xavier, ora cura, Pratisam Chamogan, Nastolia, Besanga Saiba, Desaram Cha, Sambaluna. सवकासायेन गर्दी करिनासतना माटवांतली भायर सरोंक आमी तुमचे लागीं विनंती करता. आयज बागियोन फ्रांसीस शाव्येराच्या नोवेनाचो 6वो दीस. दिसपट्टी मिसांची मांडावळ सकाळीं 5, 6:30, 8, 9:30, 11, 12:30, 2, 3:30, 5 आनी 6:15 वाजता. हें निमाणें मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेचे साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. कोणाक फाल्यांच्या दिसाक मिसाची वाचपां करची खोशी आसत जाल्यार तुमी बाजिलिकेंत लिटरची टेबलार वचून मेळचें. फुलां भेटोवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वा कंट्रोल रुमान तुमी दिवंक जातात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. सांत फ्रांसीस शाव्येराच्या नोवेनाच्यो लिटर्जी बुकलेट्स कोणाक जाय जाल्यार कंट्रोल रुमान तुमी वचून त्यो विकत्यो घेवच्यो. तशेंच आमची वॉलंटियर्स हांगा माटवान त्यो विकतात. दर एके पुस्तिकेचें मोल 20 रुपया. बाजिलिकेंत ओगेपणान पवित्र संस्काराची भोजवण चालू आसा. जेजू सांगाता कांय वेळ तुमी मागण्यान सारूंक आमची मागणी.